इम्पॉर्टंट किती बरे प्रोग्राम जाऊपाचा आणि व्हेरी इम्पॉर्टंट गेल्या फावटी तो स्वतः जाऊन फाटी सरोन एक सिनियर मनशाक चान्स दिल्लो सो त्याचे जे सॅक्रिफायस त्याने गेल्या फावटी केले ते कोणी न विचारता ह्या फावटी त्याला लागून तो झालो हिंदू भावांच्या देव बरे त्यांना म्हाका हो शिवसेना समितीचो अध्यक्ष जालो शिगमो म्हणटा तो आमचो असोच असता म्हणजे खूप जणांक दिसता आपण आपण जावचो म्हणून सगळ्यांचो एक हे आशिल्लो की खंय तरी आज उत्तर आसा आणि हांवें लास्ट टायमूय हांवें लाविल्लो एका सिनियर मनशाक चान्स दिवपा खातीर हांव फाटी सरिल्लो सो ह्या फाटी सगळ्यांचो आग्रह आशिल्लो की ह्या फाटी तूं जा आनी वास्को खातीर एक बरे प्रोग्राम कर म्हणून आमी आज वास्को सगळे एकठांय रावन काम करता आज आमचे तिनूय आमदार तिनूय आमदारांचे अभिनंदन करता की ताणेंय म्हाका सांगलें की तूं फुडें सर आनी जा म्हणून आनी जावपाचो एकूच हेतू आशिल्लो जावपाचो एकूच हेतू आशिल्लो की वास्कोन आतां बरें कितें तरी आमी करचें ह्या दिसांनी तुमी पळयलें जाल्यार सगळ्या कडेन वास्को बरें पॉझिटीव वातावरण आसा आनी ह्या फाटी कार्नवाल पसून बरो जालो ह्या फाटी सो शिगमो आनी आमी बरो नेटान करचो आनी जो आमची परंपरा आसा आमचे जे दायज आसा ते आनी प्रमाणांत लोकां कडेन धाडचे इतलेच हे आशिल्ले कित्याक कोण दुखावले आसत कोण कितें आसत आमी सगळे मेळून करया हो शिगमो म्हजो एकट्याचो न्ही हो शिगमो सगळ्या गोंयकारांचो हो शिगमो सगळ्या वास्कोकारांचो मुरगांवकारांचो दाबोलेकारांचो सगळ्यांनी एकठांय येवं आनी आनी बरो शिगमो करया आमदार लोकांची अपेक्षा आसा की सगळे नियंत्रण आसले एडमिनिस्ट्रेशन बरोबर आसतले सो हाव डिफिकल्ट इज दीस गोल्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर यू म्हणजे तुका कशें दिसता वास्कोकारांनी हाज्याकून व्हडली एमएलएचे रिस्पॉन्सिबिलिटी दिल्या आनी सगळे लोक जेन्ना तुज्या बरोबर आसता तेन्ना खंयची रिस्पॉन्सिबिलिटी धाकटीच जाता सो हे सगळे आज म्हज्या बरोबर आसा आनी ते आज खंय तरी भाग ताज्या बद्दल तुका ना प्रश्न मी ह्या लोकांक फुडें शिकलो जायचो कशें करून लास्ट टायम हे सगळ्यांनी ह्या फाटी काय चिंती नाशिल्लें की ह्या फाटी तूं जावंकूच जाय म्हणून खूब चड गर्दी जाली आनी चड मोठे संख्येन लोक आयले